हॅलो गायज. सो आयज असलो डे 4 मिनी व्लॉगाचो. सो गूड मॉर्निंग सगळ्यांक. सो म्हाजे डेलीचे वरी हांवें हातरून बी लागीं केले आनी कामाक वचपाक कपडे भायर काडले. सो कपडे आयचे पळोवन हांवें आयन बी केले तांकां आनी कामाक वचपाक भायर सरलो. कामाक वयतात म्हाका सूर्य देवाचें दर्शन जालें. सो पळय तूं पळोवंक शकता, पळय हांव मागीर तितलें आयली बसीन बसलो आनी न्हिदलो केन्ना कामाक पावलो तोच कळोंक ना. बरें दिसता असो क्लायमेट पळोवन. तें काम आसलें तें केलें म्हाजें. सो आयज खूब काम आसलें. सो काम केलें आनी काम करता करता केन्ना टायम जालो कळोंकूच ना. सो आमी आयज बर्थडे सेलिब्रेशन केलो सराचो आनी मागीर सांजचो हे पळय काय बरो सनसेट दिसलो म्हाका. मागीर हांव मातसो लेट रावलो. तो शुभम आयलो. शुभमा वांगडा गेलो हांव आनी तितल्यान मेळ्ळी रेल्वे गेट जावन घरा कडेन पावलो. सो सुशेगाद जेवलो, न्हावलो बी आनी आयलो न्हिदपाक. सो आयच्या खातीर इतलेंच. मेळया फाल्यां. बाय बाय.